A dog was killed while its owner, a 35-year-old woman Rani Beend, was grievously injured in an accident that occurred at Chikalim late Friday night. Sources say that the woman, who is now critical, had taken her pet dog for a walk when a speeding car dashed her and later knocked two more cars before jumping the divider and crossing over to the other side of the road. Police investigations are on. Relatives and neighbors demanded the immediate arrest of the accused driver and that strict action be taken against him. They also demanded that the law be strengthened to give strict punishment to hit and run cases. ती माझी न्हू मिळून होती, तिचें नांव राणी बीन. ते न्हू हांगासर आसलेले कुत्र्याक घेवन ते भोंवडोवपाक गेल्लेले. ते पसंद करपाक आसलेले. इतक्यान न्हू हांगासून न्हू एसएमसी रोड आहा पळय न्हू, हांगासून एक गाडी येयली बरी फास्ट सारकी आनी डायरेक्ट तिका म्हाजी मिळून कितें मोकलो. मुकून तो फुडें वचून आनी एक टॅक्सी आसलेली तिकाय मोकलो, आनी एक फुडें गाडी आसलेली तिका मुकून तो डिवायडरीचे वयर चडोन डायरेक्ट त्या दुर्घटनेन तो रावलो. तशें करून सो ते मेन हांव कितें म्हणटा, म्हाजी मिळून आहा पळय सारकी क्रिटिकल आहा. डॉक्टरान कितें म्हटलां काय ते तांची स्कीन आहा ते कांय ना गेले. सो असल्या ते हें कितें हीट एंड जाला केस तो सामको सुमोय मेलोला भितर. सो हेजेर कितें मातशें कडक हें जावपाक जाय, इन्क्वायरी जावपाक जाय, कितें एक्शन घेवपाक जाय कित्याक कडक. आनी अशें जालें जाल्यार मागीर फाल्यां कितें जातलें, सगळे जाण येतले, कोणी एक्सिडेंट करतले, बिंदास भोंवतले. सो हेका बेल थंय मेळपाक जायना कितें जाता, आनी हेका बेगीच्या बेगीन अरेस्ट करपाचो कितें जाता हें तुमच्या लागीं हांव मागता आनी कांय ना. काल राती एक भयंकर हांगा एक्सिडंट जालो. एक चेडू जे 35 वर्साचे, तेजें नांव कितें राणी म्हणून, ते हांगसर पेट्याक घेवन उबे रावल्ले फाटल्यान रोड क्रॉस करपाक, आनी एसएमआरसी हॉस्पिटलाच्या हेवटेंतल्यान एक निसान टर्नो गाडी हाय स्पिडीन आयली. तांकां दोगांयकूय तेणी डॅश केले. तो पेटो आसलो तो ऑन द स्पॉट तेजे डॅथ जाल्लो. आनी जे चेडू आहा ते खंय क्रिटिकल आसा, म्हळ्यार तेजी गॅरंटी अशें आयकून आयलें तेजे फॅमिली कडल्यान. आनी तशीच ती गाडी परत गेली आनी एक दोन गाडयांक डॅश मारून डिवायडरा वयल्यान तो ऑपोजीट सायडींतल्यान वचून ती गाडी खळयेन पडलेली आसा. आतां हांव कितें म्हणटा, एक्सिडंट सगळ्यां कडेन जाता. सो हो जो एक्सिडंट जाला दीस शूड बी कन्सिडर्ड एज अ हिट एंड रन केस कळ्ळें. आनी कितें आसता, एक्सिडंट जाता, बेल जाता, सुट्टा, मागीर मनशाकूय एक संवय जाल्ली आसता कितें बाबा आपल्याक एक पचलें की दुसरोय पचतलो. सो खंय ना खंय कडक कारवाई जावपाक जाय. सो हांव मागता आमच्या गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्या कडेन डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन, कितें दोतोर बाब तूं तरी मातशें कितें कायदो आहा जो स्ट्रॉंग करचो एटलिस्ट असल्या हितून. नाल्यार दीस रात आमी पळयता एक्सिडंटूच जाता, केन्ना रेंट अ कार, केन्ना प्रायवेट एक्सिडंट चालूच जाता. पळयत जाल्यार 4-5 दिसांनी तो सुटलेलो आसता. सो खंय ना असले जेन्ना एक्सिडंट जाता, आतां हितून एक पेट्याचोय जीव गेला आनी तेचे चेडू आसा तेवूय सिरियस आसा. सो एक मागता देवा लागीं की ते बरें जावचें म्हणून. पण काल जें घडलां तें खूब वायट घडलां, कित्याक त्या मनशाची एक जबाबदारी जाताली जेन्ना आपण कोणाक ठोकला उडयला जाल्यार एक रावचें, ताका गाडयेन घालचें, खंय तरी हॉस्पिटलान व्हरचें, जावं कोणाची लोकांची मदत घेवन कितें तरी ताका फर्स्ट एड दिवचें आसलेलें, पूण तशें कांय जावंक ना. Like, subscribe and get notified.